Yes, म्हाका okay. ऑफर आयली व्हडली की बाबा तेका तूं सपोर्ट कर, फुडल्या एका तुका आपूण कॅन्डिडेट करता म्हणून. असले उबीत आपूण बाबू आजगांवकर तसो बळी पडपी न्ही आनी बाबू आजगांवकर त्या लेवलाचो मनीस न्ही. आमी ग्रास रुटांतल्यान आयल्यात, बारीक समाजांतल्यान आयल्यात आनी ज्या मनशाक हाडला तेजी अपमान आनी तेका भायर उडोवपाक हांव ना. आनी तेजे बद्दल कांय ना. हांवें बीजेपी खंय चुकला तें दाखयलां की हो कॅन्डिडेट कसो बरो आनी ह्या कॅन्डिडेटान कांयच करूं ना. म्हणजे खंयचोय कॅन्डिडेट हाडून तुमी आमचेर लाद नाका. तेजें कार्य असल्यार हांवूय ताका सपोर्ट करतालो. कार्यच ना ज्या मनशाचें आनी तो आमचेर घालता. जशें एमजीन 35 वर्सां गेली ते तुमी करपाक पळयतात काय? सांगचें आनी येतलो म्हणून. अरे मडगांव तशें जाता. बीजेपी म्हूण तसो येयना. आज ते गेलीच दीस ते. पयलीं ते टायम आसलेले एमजीचा फादर सुद्दां दवरल्यार निवडून येतालो ते गेले दीस. तुमच्या आयची कॅन्डिडेट हांवें मेसेज धाडल्या की तुमचो जो कॅन्डिडेट आहा ताका विड्रॉ करपाचो आनी हो कॅन्डिडेट दवरचो. नाजाल्यार आमी लोकांचो कॅन्डिडेट म्हणून दवरतले. पब्लीक कॅन्डिडेट. पब्लीक कॅन्डिडेट लोकांचो जालो candidate. मागीर तुम्ही समाज पक्षान रावतले तुमचेर एक्शन घेतले ते ते पक्षाचो निर्णय. म्हाका तेजेर कांय वचपाचें ना.